तिवरे वरगांव पंचायतीचो नवो सरपंच म्हणून सिद्धार्थ गाड वेचून आयला। 9 वांगड्यांतल्यान 6 वांगड्यांनी सिद्धार्थाक तेंको दिलो। प्रिझायडिंग ऑफिसर बाबू नायकान सिद्धार्थ गाडाक तिवरे वरगांव पंचायतीचो सरपंच म्हणून जाहीर केलो। हेर कामां बरोबरच थळाव्यांक सतावपी कोयराचो प्रश्न मुखेलपणान सुटावो करतलो अशें वेचून येयल्ल्या उपरांत सरपंचान सांगलें। सरपंच पदाची जबाबदारी दिवपी सगळ्यांचे तेणें उपकार मानले। आतां कशें गेली 8 वर्सां जालीं हांव पंच म्हणून काम करता, डेप्युटी सरपंच जाल्लो त्याच वाड्यार आनी आतां सरपंच म्हणून काम करतलो। जें कितें आहा आमी म्युच्युअल अंडरस्टँडिंगान केल्लें आसा हें सगळें सांगप म्हटल्यार। आनी आतां कितें आहा मोठो इश्यू म्हटल्यार गार्बेजीचो, सदांच कितें आहा गार्बेजीचो पयलो इश्यू गार्बेजीचो येता। प्रत्येक बाकीचीं कामां सोडून ताका गाडी बंद पडली आनी कितें सगळें तेंच पळोवचें पडटा। मॅडम आमची पळयताली अपर्णा, तेज्या वांगडा सुमित्रा आसलेली, शिल्पा आसलेलो, फ्रांसीस आसलेलो आनी बाकीचे 4 मेंबर आसलेले, जयेश आसलेलो, तेवूय पळयताले। अशें कोणूच हें करिनासले। हो मोठो इश्यू म्हणजे गार्बेजीचो। आतां सगळे 9 मेंबर आमी एकी कडेन रावन तो इश्यू सॉर्ट आवट करतले। प्रायोरिटीची कामां आसा ती आतां उरलेली कितें आहा पेंडींग? जी प्रायोरिटीचेर एक 4-5 कामां उरलेलीं आसा। बाकीची लास्ट हितून आमची हें जाल्ली आहा, टेंडर फ्लोट जावन कामां घेतलेलीं आसा आनी थोडी कामां कंप्लीट सुद्दां जाल्ली आहा। जी कितें कामां उरल्या, जे विकास कामाची उरल्या तेका कामां हातीन घेवन आमी ते सगळे 9 मेंबर कामां करतले। हांवूच म्हणना, हांव सरपंच जालो म्हणून हांवूच म्हणिना, सगळे 9 मेंबर एक रावन कामां करतले। तिवरे वरगांव पंचायतीचे आयज सरपंच इलेक्शन जालें। आयज 2 नॉमिनेशनां भरलीं, सिद्धार्थ गुरदास गाड आनी संजीव विनायक कोंडयकर। हातून सिद्धार्थ गुरदास गाड हांकां 6 वोट्स पडली आनी संजीव विनायक कोंडयकर हांकां 3 मतां पडली। सगळ्यांत चड मतां पडल्या कारणान सिद्धार्थ गुरदास गाड हांकां 6 मतां पडल्या कारणान तांकां हांव डिक्लेअर केलें प्रिसायडींग ऑफिसर बाबू नायक की ते सरपंच म्हणून इलेक्ट जाले तिवरे वरगांव पंचायतीन।